सांगा तुम्ही हे जे करतले पळय जाल्यार हे काजू तुम्ही भिजोवन कित्याक दवरल्या अशें ते तिनूय मोव पडपाक जाय म्हणून ते भिजून ठेवले हांवें आं. आनी हे काळे पडपाक जायना म्हणून हा बटाट आसा तो काळो पडपाक काळे जायना पडपाक म्हणून जायना तो उदकान थेयला. भिजोवन दवरचो हय. पडटा ही आमच्या खातीर एक टीप आसा पळया बटाट जर कातरून दवरलो आनी तो काळो पडपाक जायना जाल्यार तो उदकान भिजोवन दवरपाक जाय जाल्यार तो काळो पडचो ना मागीर आनी जर बियो तुमकां शिजोवच्या पयलीं त्यो मोव कश्यो जावपाक जाय जाल्यार त्यो बी उदकान भिजोवन दवरपाक जाय. आनी हो फ्लावर हांवें दवरला कित्याक हां. ते भितर कीड आसता न्हय हां. ती उदकान मरता न्हय मागीर म्हणजे हे थंड थंड उदकान उदकान. सुद्दां दवरलें हय, जाता. हय. हां. ती मागीर भायर सरता न्हय खंय आसा जाल्यार ती मागीर भायर सरता म्हणून ती उदकान घालून थेयला हांवें तेका. पळय आतां आमकां आनी एक टीप मेळ्ळी ती म्हणजे फ्लावर जो आसता पळय ताका कीड आसता ती जर कीड आमकां भायर काडपाक जाय त्या फ्लावरांतली जाल्यार तोय बी फ्लावर भिजून दवरपाक जाय जाल्यार तेजी ती कीड वयता. तुमकां बऱ्योचश्यो खुबश्यो टिप्स खबर आसा ह्यो तुमकां कोणा कडल्यान मेळ्ळ्यो? त्या आमीच आसा अशें हें करून म्हणजे पळय. एकामेका वांगडा रांदता हय. आसतना एकामेकाचें आयकून आयकून उगडास केलें, करतात हय. तुमी. तर आतां आमी बिया भाजी कशी करतात हाची सुरवात कशी करतात ती आमी जाणून घेवया. आतां हांव गॅस पेटयतां हां. आनी तेजेर कायल दवरता मसालो करपाक. सगळ्यान पयलीं आमी कितें घालतली? सगळ्यान पयलीं हांव सगळो गरम मसालो हें आसा न्हय जे मसाले आसा ते हय, भाजून काडटली. भाजून काडटलें. पयलीं हांव ही पत्री घालतां. म्हणजे हे सगळे आतां थोडे. सुके भाजप हय जातले. सुकें भाजप भितर हें घालता तेजपत्ती आनी तिखी घालता. हळदीचो पावडर घातलो हांवें. गॅस फूल दवरून अशें करप? ना बारीक केलें. बारीक. गरम जालें आतां काडटा आं भांड्यान. आतां हें घालता धने कोथमिरे घातले. कोथमीर. आं सुकी कोथमीर. हय. मदीं बरें भाजून घेवप. हय. काळे करपाक जायना. सारके हय, सारके हे सेपरेट घालप. सेपरेट सेपरेट सारके भाजून घेवप. कितलेच भाजूंक जाय तशें भाजून घेवप. हय. आतां जालें तें. आतां हांव खसखस घालता हांव आं. जितले करता तितलेच इल्ले तितले घेवन हय करप न्हू? ती चून एक बळ्याची घेतल्या न्हय हांवें तितकेच ते हे खातीर घालता. हय. तितले. समज चड करता जाल्यार एक सुबेज चड घेवपाचे. घालपाचे. हय. आनी हो सगळो सेपरेट भाजून काडचो पडटा. हय. आनी सुकोच भाजपाक जाय आं. तेल घालपाचें ना. फक्त तेल हेका घालपाचें कितें मिरची घालपाची. मिरसांगे भाजताना. मिरची घालता. ही चड घाली ना आं. आतां ही गरम जाली. मिरसांगो मिरसांगो भाजताना भाजताना. हरशीं शिको येतात पूण तुमी भाजले तेन्ना मात्तूय शिको येवंक ना. ना तेल घातल्यार न्हय आं. कांय हें जायना आं. आनी बेश्टे भाजशीत न्हय तें कणकण येता. तेन्ना हय. खणखण येता. आतां हांव कांदो घालता आं. थोडें तेल. परत थोडेशें तेल घालप. भाजताना हो उबो कांदो. उबो कांदो.
चून घालता भितर. हा. भाजी ना चड काळे ना. झाले काय माहिती मी ती टेस्ट वयता. टेस्ट सारको मेळना न्ही मागीर. सारको तितलो आता शिजलो तो ते बटाट घालता. बटाट. हय म्हणजे आता ह्यो भाजयो भितर वयतल्यो. हय आताची भुरगीं भाजयो बीन खावपाक सोदिना. आता बिया भाजी म्हटले काय बरी आवडीन भुरगीं खातली. हे आता आपल्याक बटाट. जाय तितले बटाट हम्म. ही भाजी बीन घालू शकता. घालू न्ही? शकता. हय. आता हो फ्लावर घालता हांव. आं? आता शिजला न्ही ते. सो या भाजयांची रूच येतली. रोज येतले. हय. कोण भाजी खायना ते सुद्धा आता बिया खातले. भाजी खातले. हय. ही मागीर तूं करून पळय आमची भाजी कशी जाता कशी. हय. याका कितलो वेळ लागता शिजपाक? शिजपाक 20 मिनटां वयता. हा हे 20 मिनटां आता दवरप. हय. आता मीठ घालता हांव. तितके बेगीन शिजतले आता मीठ हा, घातल्या मीठ उपरांत. घातले काय हय. बेगीन शिजता. आनी तेका सारकें लागता न्ही फोडी हय. नाल्यार अळणी उरता पळय फोडी. हय. आता काजू बियो घालता. हम्म. हांव जर ही रेसिपी करपाक गेल्ले जाल्यार म्हाका दिसता हे काजू बियो जावच्या पयलींच काजू नाच जावपाचे. ते म्हाज्या पोटान आसपाचे. तुमकां चड आवडटा काय कितें? हय म्हाका खूब आवडटा. आता म्हाका एक सांगा जर 5 मनशां खातीर ही बिया भाजी करपाची आसा जाल्यार तेका अदमास कितल्यो बियो लागता? आता 5 लोकांक तर बियो घालपाक जाय न्हय. हा. ते 200 ग्राम बियो घेवपाक जाय. 200 ग्राम हा. भितर 5 लोकांक 5 लोकांक. जाता. हय. मागीर तितलेच भाजयो भाजी बिजयो घालून सगळे सगळे हय. घालून मागीर ते करप. करपाचे. हा. आनी नाल्लाचे मागीर 1-2 नाल्ल घालप. म्हणजे म्हणजे मातशें 20 चड लोकांक. घालप. हय, चड घालप. लोकांक जाय जाल्यार चड चड घालप. घालपाक जाय. हें आतां हांवें थोडेंच घेतलां न्हय. हा. ते चड करप मागीर. आता 20 मिनटां जाली आसतली शिजली आसतली भाजी. आतां शिजली आसतली. ते आतां आळ्यान आसा न्हय हा. ते वांटून घालपाचें आतां. हा. जे आता वाटप केलां ते आता भितर भितर घालपाचें. घालप. हय. उदका सकटूच घालपाचें. हय ते उदक आसा तशेंच. म्हणजे उदकानूय तेजी रूच रूच हा, नाल्यार ते भायर गेले की रूच येवची ना न्हय. रूच येवची ना.
आतां सुकें जाय जाल्यार सुकी दवरपाची ती हें मिरसांग सुकी आसतली न्हय हय. ती तशी घालप मागीर. आतां हें वांटण हाडला हिंग घेतला न्हय हा हाका हिंग लागता. हें आतां तुमी खावन पळयात आं बिया भाजी कशी जाल्या पळय ती. तर आता हांव ही बिया भाजी खावन पळयता आनी तुमकां सांगता की कशी जाल्या ती. ही बिया भाजी एकदम रुचीक जाल्या सारकी. बियो आसा त्यो बऱ्यो मोव कश्यो जाल्या पूण सारक्यो रुचीक लागता. भाजयेची सुद्धा बरी रूच आयल्या सारकी भाजयेक ह्या. आनी मसाले सुद्धा जे वापरल्यात पळय तेची सुद्धा चव मेळटा सारकी. एकदम रुचीक जाल्या ही बिया भाजी. तुम्ही एकदा करून ट्राय करून पळयात ही. तुमकां कॅमेरा मुखार रांदून कशें दिसलें? म्हाका एकदम बरें दिसलें. हांवें चिंतूंकच नासलें हांव अशी हेचेर पावतली म्हणून अशें जेवण शिकोवपाक. आनी म्हाका खूब उमेद आसली अशीच शिकयतली लोकांक अशें म्हणून. सगळ्या लोकांक दाखोवपा खातीर म्हाका इच्छा आसली. म्हणल्यार म्हाजी जाली इच्छा पूर्ण अशी शिकोवपाची. हांव गोमंतक टीव्हीचे आभार मानता. तुम्ही बी आमकां हो वेळ दिवन आमकां हे पदार्थ शिकयले बद्दल हांव बी तुमकां चडांत चड देव बरें करूं अशें म्हणटा. वाटण घालपाचें, गरम मसाल्याचो पिठो घालपाचो, रुचीक इल्लो हिंग घालपाचो, बरो खतखतो काडपाचो. तुमी बिया भाजी तयार. फुडल्या भागान आमी तुमच्या खातीर अशेच पदार्थ घेवन येतली. तोपर्यंत पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. बाय बाय.